debris. हालां हें वचून शेतां पडटलें शेत पुरयतलें आतां कोणें घातलें आतां हे दोग जाण हिंचो हिंगा हाय तो ह्या वदन तो उश काडा त्या वदन टी शॉप आहा सो तांकां खबर आसपाक जाय हें कोणें घायलें तें आनी एलिस्टेंट सांगपाक जाय बाबा हे रोडाचें घालप हाय तो कोणूय ओनर जावं कोणूय जावं हेचो डॅबरी घालप न्हू वो हें कितें हें न्हू कितें माती बी तसो रेव न्हू ही डॅबरी खुंयच्या मोडो आड्याक घायल्या आनी दुसरे आनी लोक येतलो हे वदन घाली पयतले आनी हें कितें जातलें एक सगळ्या हिंगा वो कोण ओनर आसा जाल्यार सगळें हांकां हें दितलो हे गाडी घालपाक दितलो सगळें आखी लायनी आनी हो हायवे आमचे हिंगा कॉपेल आसा येवदां हो रोड आसा आनी हिंगा ट्राफिकाक जाम जातलो सो म्हाका हांवें पंचायता आज कळयला ग्रामसभा आसा ग्रामसभाचे हांवें नोटिसी हाडल्या गांवचे पंचाकूय आमचे सांगिला की डॅबरी पाली वडा पडा खरोच की ताबडतोब तुमी काडपाक जाय आतां पंचायताकूय सांगिला तुमी पुलिसे कंप्लेन करे की कोण्यान घायल्या कोण ओनरान हाडले नाल्यार ते दोग जाण थंय तांकां आहाय तांकां विचारे की डॅबरी कितें घायल्ली मुगे गांवान आमकां नितोड जाय तसली डॅबरी घालप न्हू आनी आमी जर येसले कोदाय जाल्यार हाज दुसरे आण घातले दुसरे आण घातले सो हें चलपा ना आनी हांव चलोवन दिवपा ना चालपा लायतलो नाल्यार पंचायतां सांगतलो तुमी काडे नाल्यार हांव ऑथोरिटी सांगतलो आनी खंयचेय तरी ऑथोरिटी कोण हेचेर चयता तुजे दुसरे हे आसताय PWD तांकां विचारता इतली रोड वायंडींग एरिया रोड वायंडींग येता रोड वायंडिंगाक कोणें घातला हे भाशेन केला तो काडून लावन दी तांकां ना दुसरें हाडून घातले सो रोड ब्लॉक जातलो जायते आनी कन्स्ट्रक्शन येतली हे वदन सो दॅट टू बी एवॉयड